Avail IIFL Gold Loan and win free foreign trip and also win many attractive prizes. Terms and conditions apply. Resolution number 1, Sri Yuri, move your resolution. Speaker, sir, I request to move that this House strongly recommends that the contents on the Chieftains of Kunkolim be introduced at the appropriate stage in the school and college curriculum, consequent to the decisions of the Government of Goa. Celebrate 15 July 1583, the Kunkolim Revolt, as the National War Memorial Day. These deeds of courage, valiant struggle and sacrifices of Goans, and especially the people of Kunkolim, should be learnt and taught as part of Goa's political struggle against colonial powers strictly as historical facts without fanning a xenophobia of any kind. सगळ्यात पयली बाब युरी आल्लेमो हेंच्यांनी जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलां तितूर थोडोसो म्हाका दिसता बदल करपाक जाय. एक ताची लास्ट लायन जी आसा, इट इज अ थर्ड द पार्ट ऑफ द गोवाज पॉलिटिकल स्ट्रगल अगेन्स्ट द कोलोनियल पावर स्ट्रिक्टली एज अ हिस्टॉरिकल फॅक्ट बट विदाउट अ फेनिंग सिनोफोबिया ऑफ एनी कायंड म्हटलां. ताजो जर पर्टिक्युलरली मिनींग जर म्हटलो, द फियर ऑफ द हेट्रेड ऑफ द फॉरेन पीपल अँड कल्चर, परकीय लोकांची व परकीय संस्कृतीची भीती किंवा दोष, अपरिचित व्यक्ती म्हणजे सिनोफोबिया हाजो मिनिंगूच जो आसा पळय न्ही, परकीय लोकांचे संस्कृतीची भीती द्वेश, खरें म्हटल्यार तो उठाव जाल्लो तो हेज्याच खातीर. हांव तितूर म्हणना म्हणजे एनी हांव तुजें कदाचित बरोवपाक खंय कितें चुकलां आसत गोंय कितें यू कॅन चॅक इट. ही लायन जी आसा लास्ट, विदाउट फेनिंग एंड सिनोफोबिया ऑफ एनी कायंड, हें काडचें पडटलें भितरलें. कित्याक तर मुद्दामून म्हणजे हांव 2-3 गजाली हांवें आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटांतल्यान म्हजो आर्कोलॉजिस्ट जो आसा ताच्या कडल्यान कंप्लिटली हिस्ट्री मागोवन घेतली आनी वी त्या ओरियंट कॉन्क्विस्टाडो बाय फ्रांसिस्को डिसोजा हाणें हो ट्रान्सलेटर आसा. पोर्तुगीजांतले जे रोमांक हांगांतल्यान लेटर रोमांक वयतालें आनी हांगांतल्यान लेटर जे पोर्तुगीजाक वयतालें तें लेटर हो सद्या आमचो ट्रान्सलेटर काही ती लेटरां ट्रान्सलेट आनी हें सगळें करीत आसता. आनी ताणीच हें म्हणजे ओरियंटो कॉन्क्विसादो हातूंतल्यान तेणी ते सगळो रेफरन्स काडला आनी सोर्स इज अ प्रतिमा कामत 1999 फार एक लोकल रेजिडंट कॉझेगादो, सॉरी माझे प्रोनाउन्सिएशन चुकलां आसतलें. ओके, कॉन्झर्वादो. Okay, local residents to the colonial hegemony of the Goa in 1510 to 1922. Institute of Vinicius Braganzan हो बुक पब्लीश केला आनी हो बुक पब्लीश करता आसतना इट इज एन तांच्यांनी हे सगळ्यो कॉपीजूय हांव सगळ्यांक दिवपाक लायता ताच्या खातीर. ओके, आनी त्याच बरोबर हो इतिहास मातसो कळचो म्हणून हेजेर हांव थोडक्यातूच एक 3-4 मिनटांनी उलयता. म्हाका एक आनी 10 मिनटां वाडोवन दी फक्त. 10 मिनटां वाडय. हय, टायम येतलो. स्पीकर सर, खरें म्हणजे आमी पळयता इट इज एन पोर्तुगीज कोलोनियल रूल जो 450 वर्सां हांगासर आशिल्लो. हाची सुरवात केन्ना जाली आमकां खबर आसा. आनी जेन्ना हांगासर खास करून पोर्तुगीजांचो जो धर्मांत छळ जावपाक लागलो आनी खास करून आमच्या बरेचशे कडेन जी देवळां तेंच्यांनी डेमोलिश केली ती बरयल्या. त्या देवळांत मुर्ती नाशिल्ली पूण हें बरयलां म्हणजे देवळांतले लोक मुर्ती घेवन पळोवन गेले, देवूळ तेंच्यांनी मोडलें. हें तेंच्यांनी रोमाक आनी पुर्तुगालाक लेटरां धाडल्या ती बरयल्या. आनी हें सांगता आसतना हो कुंकळकारांचो जो थंयसर छळ जावपाक लागलो तो 1-2 गजाली खातीर. एक म्हणजे ताणें जें सांगलें तो टॅक्स दियात म्हणून, तांच्यो शेतां जमनी हाच्या विरोधात तो टॅक्स तुमी भरपाक जाय. आनी दुसरो तुमी धर्मांतरण करपाक जाय. एक मिनट. अंडर रूल 16 of the rule of procedure to conduct a business, I move the motion of the extend the duration of the sitting of the house by 10 minutes. 10 minutes. स्पीकर सर, 1575 हो छळ खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात जालो आनी 1575तल्यान थंयसर येयल्ले विविध म्हणजे तेन्ना पोर्तुगीजांतल्या वायसरॉयन ज्या कोणाक हांगासर धाडले आनी हें सगळें म्हणजे कलेक्शन आसतलें लोकांक धर्मांत करपा खातीर कुंकळकारांनी सगळ्यात पयलो लढो 1583 जो उडयलो तो हो दीस. म्हणून आयचो दीस हो नॅशनल चेफ्टन वॉर मेमोरियल डे म्हणपाक जाय. इट इज चेफ्टन मार्टियर्स मेमोरियल डे जावचो ना, चेफ्टन वॉर मेमोरियल डे. तांच्यांनी केल्लो उठाव तुजे बरोबर आसा. आज तेंच्यांनी आयच्या दिसा तांच्यांनी उठाव केलो आनी तेद्या वेळार
थंयसर जो म्हणजे कुंकळीतल्या हे करता आसतना म्हणजे कित्याक केलें पोर्तुगीज धर्मांतर आसतलें मुळा कडल्यान संस्कृती कडल्यान अस्मिताये कडल्यान नश्ट करपा खातीर आनी तांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात तेन्ना अनेकदां म्हणजे पोर्तुगीजांनी वापरलेले द इन्स्ट्रुमेंट ऑफ द प्रोसिलिटिजम म्हणजे धाक दाखोवन केल्ल्या धर्मांतराचे मूळ धार्मीक असहिष्णुता आहा तितून तेज्यांनी हे पर्टिक्युलरली शब्द हो तोच आशिल्लो आनी ह्याच कारणान कुंकळी असोळणा आंबोली वेळ्ळे वेरोडा ह्या गांवांतल्या सगळ्या गांवकारांनी 1575 ते 1583 ह्या वर्सा कंटिन्युअसली थंय उठाव जावपाक लागले खुद्द म्हणजे तातूंत रिकॉर्डूय आसा की कुंकळेच्या शांतादुर्गेत तांकां प्रसाद दिलो की तुमी टॅक्स फारीक करूं नाकात आनी ह्या धर्मांतराकूय बळी पडूं नाकात आनी म्हणूनच तांच्यांनी 15 जुलय ह्या दिसा म्हणजे थंयसर आयिल्लो 15 जुलय 1583 ह्या दिसा फादर रुडाल्फ एकाविवा आनी तेज्या बरोबर आयिल्ले 14 जाण हांची तांच्यांनी हत्या केली आनी तांच्या त्या बांयत उडयले हो इतिहास आसा आनी ताज्या उपरांत तांच्यांनी पोर्तुगीज वायसरॉयक ह्या प्रकरणांत लक्ष घालचें पडलें आनी पोर्तुगीज वायसरॉयन आदिल शाक कळोवन ह्या 16 जाणां गांवकारांक की आमी तह करुया की आमी उलोवणी करुया आमी तुमच्या बरोबर कसल्याच पद्दतीचो अत्याचार करचे ना आनी आमी हे मिटोवया म्हणून तांकां असोळण्याच्या किल्ल्याचेर आफोवन व्हेलें असोळण्या गांवांत तेन्ना किल्लो आशिल्लो असोळण्याच्या गांवांतल्या किल्ल्याचेर बंद रुमांत तांकां आनी येता आसतनाय तांकां सांगलेलें खंयचेच शस्त्र तुमी घेवन येवपाचें ना आनी 16 जाणां गांवकारांक सगळ्यांची नांवांय आसा नांवां आतांच आमी येतना सगळीं तांकां प्रत्येकाक आज एवॉर्ड सर्टिफिकेशन तुवें आशिल्लो एवॉर्ड सर्टिफिकेशन 16 जाणांच्या नांवांनी आमी दिलें त्या 16 जाणांक व्हेले आनी बंदिस्त एका रुमांत तांकां उबे केले आनी खंयचेच उलोवच्या पयलीं तांचेर गुळयो घालपाक सुरवात केल्यो आनी त्या 14 जाणांचेर गुळयो घालता म्हणसर भितरलो फक्त एकटोच त्या खिडकींतल्यान उडी मारली समुद्रांत आनी थंयच्याच पेत तो कारवार पावलो आनी कारवार पावल्या उपरांत तो थंयसरूच कारवार रावलो आनी तांणी ही सगळी मेसेज गोंयांत कुंकळे गांवांत सांगून धाडली आनी ताज्या उपरांत ते थंयसर तेंचो म्हणजे आमी जे म्हणटा 16 जाण महानायक ताणें जो आतां उल्लेख केलो त्या 16 महानायकाची स्टोरी एक्चुअल ही स्टोरी आसा तांच्यांनी म्हणजे देशा खातीर धर्मा खातीर जागे खातीर गांवा खातीर 1583 हो सगळ्यात पयलो केल्लो उठाव आशिल्लो आनी आयचो तो दीस आशिल्लो म्हणूनच तर म्हणजे हें वॉर जें आसा हें फ्रेंच रेवल्युशनाच्या पयलीं जाल्लें पुराय जगार खंयचेच अशा पद्दतीचें रेवल्युशन जावंक नाशिल्लें सगळ्यात पयलें रेवल्युशन म्हणजे कोलोनियल रुलाच्या विरोधात लोक खंय तरी उठाव करपाक शकता हें त्या 16 महानायकांनी वरो नायक बाकीचो वेसो नायक अशी वेगवेगळी तेंची नांवां आसात ह्या सगळ्या 16 महानायकांनी देशाक जगाक दाखोवन दिलें की ह्या कोलोनियल रुलाच्या अगेन्स्ट आमी बंड करपाक शकता आमच्या जमनी खातीर आमी टॅक्स तुमकां फारीक करचे ना आमी ह्या धर्मा खातीर देवा खातीर आमी अशा पद्दतीचे बंड करूं शकता हें तेंच्यांनी दाखोवंक दिलें आनी म्हणूनच केंद्रांतल्यान जेन्ना सांगलें की तुमचो एक दीस नॅशनल वॉर मेमोरियल डे हांगासर पुराय राज्याक सगळ्या राज्यांक सांगलां मनोवपाक जाय तेन्ना म्हाका दिसलें की होच योग्य दीस आसा आमी नॅशनल वॉर मेमोरियल डेचेर सेलेब्रेट करपा खातीर आनी म्हणून आज आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांच्यांनी थंयसर गार्ड ऑफ ऑनर दिवन थंयसर नॅशनल वॉर मेमोरियल डे मनयलो आनी म्हणून तर म्हाका दिसता म्हणजे देशाच्या आझादीचो अमृत महोत्सव मनयता आसतना गोंयचे 60वें मुक्तीचें वर्स मनयता आसतना आमकां ह्या 16 महानायकाक याद करपाची गरज आशिल्ली म्हणून म्हणजे चिफ्टन मेमोरियल ट्रस्ट हांच्या वतीन रिक्वेस्ट फक्त ते बारीकशें करपा आयलें पण आमी म्हणजे कायमचो गार्ड ऑफ ऑनर हो कायमचो दिलो वयतलो तेजी नोटिफिकेशनूय काडल्या आनी म्हणून आज आमी व्हडा संख्येन थंय वचून हांव आसलो आमचो निलेश काब्राल आशिल्लो बापा सुभाष फळदेसाय युरी आशिल्लो उल्हास आशिल्लो हांच्यांनी गार्ड ऑफ ऑनर दिलो रीत ले केलो आमकां सदोदीत गोंयच्या इतिहासांत तुवें सांगला त्या प्रमाणे ल्हानशे भितर क्लॅरिफिकेशन बाकीच्या पुस्तकांचो सगळो रेफरन्स घेवन आमकां निश्चितच रित्या हो इतिहास गोंयाक खबर आसपाक जाय गोंयच्या मुखार येवपाक जाय आनी तेंय सांगता आसतना परत एकदां सांगता हे चिफ्टन मेमोरियल ट्रस्टाचे कॅथलीक हिंदू सगळे भाव भाव मेळोनूय तेजे ट्रस्टी आसा दीस इज अ युनिकनेस ऑफ गोवा
हांगासर खंयसरूच जातीभेद धर्मभेदाचो विशय ना, हो आमच्या इतिहासाचो विशय आसा. म्हणजे गोंयांत हो इतिहास सांगता की अशा पद्दतीचे कदाचित तेन्नाय धर्मपरिवर्तन जालां आसतलें, बट तें सांगता आसतना आतां दुजाभाव खंयसरूच उरचो ना हेंय ते चिफ्टन मेमोरियल ट्रस्ट दाखोवन दिता. म्हणून सगळे जाण ताजे ट्रस्टी आसात आनी आयज व्हडा उमेदीत तो कार्यक्रम करता. म्हणून आयचो दीस हो खरो उमेदीचो दीस आसा, हो उठावाचो दीस. तांच्यांनी केल्लो उठाव हो त्या पद्दतीचो म्हणजे कोंकणकारां खातीर गोंया खातीर हो खूब व्हड दीस आशिल्लो. आनी आयजूच तुवेंनूय बी हे प्रायवेट रेजोल्युशन डे हाडलें. हांव तुजें अभिनंदन करता. स्लायड कितें आहा तें करेक्शन करपाक लायता आनी करेक्शन करून हाच्या सयत तेंच्यांनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक धाडून दिवचें. आमी तुजें रेजोल्युशन एक्सेप्ट करता. आमकां हिस्ट्री बुकाक आनी इवन दो इन फ्युचर तुवें तें थोडें रिनोवेशन आनी हें तें मागलां. जें कितें करप शक्य आसा तें रिनोवेशनूय थंय करून कायमचो गोंयच्या इतिहासांत हो दीस सातत्यांत वर्सानुवर्सां हाज्या फुडें अशाच पद्दतीन याद उरचो इतकें दी हांव कडेन मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. For the withdrawal of the resolution? No, No, it is okay, pass. pass. पास.